सुरुवात एक गीत घेऊया. A35 पेज 19. A35 पेज 19. तुझे सुरशी आयल्या दोनिया मोजो तुझी मागूंक आमकां आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोन बागूय गरज आमची आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोन बागूय गरज आमची तुझी सुरशी आयल्या दोनिया वोपूंक तुका मोयमार्गा घालतून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची घालतून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो आणि जो सोद्दां काल आसतलो त्या सोरपोदवेदार देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणो, आज आमी नोवेनाच्या 4थ्या दिसाक आसा आणि आमचो विशय जावन आसा जिविताचे परजोडीत देखी आणि संबंधांनी जेजूचे आमी गोवाय. जेजूचें जिवीत एक जोळटें आंकटें. आमकां सगल्यांक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत स्वर्गार वचपाची वाट चलता आसतना जायते देखीवंत गूण जेजूच्या जिवितान परजोडले आमी पळयता. हे जेजूचे गूण आमी आमच्या जिवितान आपणायन जाल्यार आमी दर एकलो ताजे वाटेन चलतल्यांव आनी ताजे बरोबर जैतिवंत जावंक आमी पावतल्यांव. आज ह्या नोवेनांत मिनीन जेजू, धाकटुलो जेजू जो गुणांनी वाडलो आनी समाजाक देख जालो, तोच आमकां आपले कृपेन बरोवं आनी सगल्या सर्गींच्या देण्यांनी वाडूंक आमकां आदार दिवं म्हूण ह्या मिसान मागतना ताजी वाट धरूंक आमी चुकल्यांव म्हूण ओडकून घेवन पातकाची दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासोद बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को, Krista काकलूत को, Krista काकलूत को, सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा, तुज्या सासनीक शब्दा मोगाच्या पुता वरवीं संवसारान येतल्या दर एका मनशाक तूं उजवाडायताय. ह्या कोरोना पिडेंत आसलोल्या ह्या आमच्या काळांत आमच्या काळजांक संतोष दिता त्यो पणट्यो
जेजू आमचे मोदें कोरीपणी आसा म्हूण प्रकाश बरीत कुणा जावं आनी सोगल्यांक आमकां कोरी पेकोवणी मेळूं आनी ही पिडा आमचे वेली पयस जावं हें आमी मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक आमेन. इतिहास प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. बावर्थ्यांचो आख्खो समुदाय एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें आपणाचेंच म्हूण कोण धरिनासलो, पूण तांचे लागीं आसलें तें सगळ्यांचें म्हूण तीं दवरतालीं. दोन दूत व्हडा बोलान सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाची गोवाय दिताले आनीक तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांच्या मदें गरजेक सांपडलेलीं कोण नासलीं, कित्याक जाच्या लागीं भाटां वा घरां आसलीं तीं विकून तीं तांचो विक्रेचो दुडू हाडून दोन दुताच्या पांयां सरशीं दवरतालीं. मागीर जण एकल्याक आपआपले गरजे प्रमाणें हो दुडू वांडटालीं. अशें जुजे नांवाचो सिप्रुआचो एक लेवीत आसलो. ताका दोन दुतांनी बार्नाबास मुणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणें विकलो आनी विक्रेचे दुडू हाडून दोन दुताच्या पांयां सरशीं दवरलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी म्हणुया. जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशानो असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किर्नोनी दवरून ताका सोगितां गायात. सबब जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वासपणाचीं. नीत आनी प्रामाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखतात ती पोरजां बागी. असले पोरजेक आपल्यान दायज करूंक ताणें वेंचून काडल्या. स्वर्गांत तावन सर्वेस्पर नदल घालता. सगळ्या मनशाकूल ताच्या मोऱ्यांत आसा. जबाब जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक उबे रावया. Sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवान तुजी प्रिती. Sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi, sorvesporazzo i suoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. जुआवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. तो भायर वेतोच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताजे सोवें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताजे सोवें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सोवें मोहिमा दितलो.
आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां. तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी जशें हांवें जुदेवांक म्हणलां तशें हांव आतां तुमकां सांगतां. जंय हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां. एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाजे वरवीं तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळोन येतलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, ह्या चवथ्या नोवेनांक आमचो विशय जावन आसा जेजूच्या जिविताचे परजोडीत देखी आनी संबंदांनी जेजूचे आमी गोवाय. ह्या विशयाचेर आनी आज आमी वाचल्यान त्या दोन वाचपांचेर म्हजें लक्ष भोंवडायतना विचार आयलो म्हज्या मनांत. जिविताची परजोडीत देख आमकां खंय मेळटली? आनी पवित्र पुस्तकाचेर एक धांवती नदर मारतना म्हजें लक्ष गेलें दावीद राजाचेर. दावीद राजाक देवान 4 पूत दिल्ले. पयलो पूत ताजें नांव आमोन. दुसरो पूत ताजें नांव दानियल. तिसरो पूत ताजें नांव आबसोलम. चवथो पूत ताजें नांव आदिनोजा. हे 4 पूत देवान ताका दिल्ले. तातूंतले 2 पूत, तिसरो आनी चवथो, मातशे वाडेस, रुपान सुंदर सोबीत, हुशार मोनाचे, पूण वाडेस जिवीत जियेताले दोगूय. आनी पायन केन्नाच ह्या दोगूय पुतांक बरी देख रीत रोवीस शिकोवंक नासली. कितें घडटा? हो आबसोलम म्हणटात तो पूत तिसरो आपल्या व्हडल्या भावाक जिवेशी मारता. आनी ताच्या मरणाची खबर कळ्ळ्या उपरांत दाविदाचो एक ताच्या राजमालान काम करपी खेरीत कार्य आसलेलो मनीस जोआब ताका जिवेशी मारता, आबसोलमाक जिवेशी मारता. हे 2 जाण मेले. दुसरो पूत दानियल तितलो हुशार न्हय आनी तितलो सोबीतूय न्हय. ताची चडशी गजाल मेळना कितें घडलां पळय तें. आनी देखून थोडेशे पवित्र पुस्तकाचे स्कॉलर्स अशें म्हणटात घडये जायत तो बापाय आदी मेलोलो, दाविदा आदी मेल्लो, देखून ताजी बारीकसाण तितली आमकां दिसती पडना. आतां उरलो कोण? चवथो पूत. हो पूत दावीद मोरचे आदीं आपणाकूच राजा करपाचे इच्छा आपल्या मनांत हाडटा. आनी कित्या पासत? रुपान सुंदर तो, रुंद गिन्यानाचो, हुशार मनीस, जायते गूण देवान ताका दिल्ले. आनी हे मनान धरून तो चिंता आपूण राजा जातलो म्हूण. आनी एका दिसाक एक गाळवाचेर बसून आपणाक राजा परगटूंक तो भायर सोदता. पूण देवाची मांडावळ अशी न्हय. देव रुपाक पडना, देव भितरल्या स्वयंभाक पडयता. देवाची मांडावळ जावन आसली दाविदाच्या 5व्या पुताक राजवटकी दिवंक. आनी कोण तो 5वो पूत? सालोमाव मागीर पातशाय जातलो पळय तो. आनी देखून आदीं फुडें दाविदाक उतर दिवन सर्वेस्परा देवान म्हणलोलें, दावीद, हें मंदीर बांदची गरज ना. इस्रायलाचें मंदीर मोडलोलें आसलें. देवाची आकपेट, देवाचें आजीरपण एका तोंबून दवरलोलें आसलें. आनी दावीद आपूण आपले दोळे धांपचे आदीं एक व्हडलें मंदीर बांदूंक सोदतालो देवाक. आनी ह्या वेळार देव नातान प्रवाद्या वरवीं दाविदाक सांगूंक धाडटा, दावीद, ना, तुज्या काळार न्हय, कित्याक तूं जायतीं झुजां झुजला, तुवें जायतें रगत वारयलां. तुज्या उपरांत येतलो तो राजा तुज्या रगताचो पूत
शांतीचो कुंवर ताज्या काळार झुजां आसची नांत हांव शांती उत्पन्न करतलो आनी सगळ्या जाग्यार शांती मेळटली तो म्हजो राजा. आतां कितें घडटा बाबा भयणो, एके वाटेन आदिनोजा गेला गाळवाचेर बसून आपणाक राजा करूंक, दुसरे वाटेन सालोमोनाची आवय बेतसेबा आनी नातान प्रवादी दोगांय भियेल्यांत. सर्वेस्परा देवान सांगलोलें ते राजान दाविदान परगटलोलें सालोमोन पातशाय जातलो म्हूण, हो पातशाय जाल्यार कितें जातलें. आनी ती बेतां लानविकाय घेवन राजा मुखार दाविदा मुखार विचारूंक तुवें म्हणलोलें न्हय म्हजो पूत पातशाय जातलो म्हूण. जाल्यार तो गेला आनी ताणें आपलो कन्नो वाजयला आनी आपूण राजा म्हूण ताणें सांगलां. राजा उठलो सोद्रेवेलो, आपल्या मुकदमांक आपोवन हाडले आनी सालोमोनाक काडून ताचेर तेल घालून ताका माखून आपले सोद्रेर बसयलो हो राजा. आतां बाबा भयणो, ही काणी दाविदाच्या जिवितांतली आनी सालोमोनाच्या जिवितांतली आमकां कसली स्वता शिकयता आज ह्या विशया बाबतीन. तुमी जाणोत आमचो विशय जिविताचे पोरजोडीत देखी आनी संबंदांनी. गुरजेची 2 उतरां पोरजोडीत देखी. आदल्या काळाचे राजा दाविदा आदीं आसले पळय ते आहाज राजा आसलो, मागीर साऊलू राजा आसलो, दावीद राजा जालो. हे राजा कितें मागताले जायत सर्वेस्परा कडेन? आपणाक 150, 200, 500 बायलो, इस्पा भायर भांगार रुपे, इस्पा भायर भांगार रुपे, झुजांत जोयत आदी असल्यो वस्तू राजा मागताले आनी देव राजांक दितालो. पूण जेन्ना सालोमोन पातशा राजा जाल्या उपरांत देवान सालोमोनाक विचारलें, सालोमोन कितें मागताय तूं म्हजे कडलें, कितें जाय तुका? आनी सगळे काल्तिकायेन सगळे लानविकायेन आपली असक्ताय देवा मुखार ओडकून घेवन सालोमोन अशें म्हणलें, सर्वेस्परा देवा, पदवेदार सोर पदवी तुजी तसलो देव तूं. ओरिश्ट ही इस्रायल पोरजा म्हज्या हातान घालूंक सोदताय तूं. हांव एक तरणाटो जातेलें म्हजे लागीं हे तुजे पोरजेक चलोवंक ना दिसता म्हाका. ही जबाबदारी म्हज्या भुजांचेर घालूं नाका सर्वेस्परा देवा. आनी सर्वेस्परा देवान सालोमोनाक म्हणलें, सालोमोन तुज्या बोडान न्हय म्हज्या बोडान तूं कोत्तलोय, वच फुडें, तुका कितें जाय तें माग. आनी आतां कितें येता तें गरजेचें आमकां सगल्यांक लिसांव शिकूंक. सालोमोन पातशाय देवाक आपली मान बागोवन म्हणटा, सायबा केद्दी व्हड तुजी जाणवाय, कितलें व्हड तुजें गिन्येन. हे तुजे जाणवायेची एक चिमटी बोर म्हाका दी, हे तुजे पोरजेक हांवें चलोवंक. आनी सर्वेस्पोर देव सालोमोनाक म्हणटा, इतलेंच पुरो तुका सालोमोन? चिमटी बोर जाणवाय? तशें जाल्यार पडे, 100 हें घे आनी तुवें मागूंक नाय तेंय बी व्हर. आनी देखून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, सगल्या राजां मदीं सालोमोन पातशाया इतलो व्हड राजा नासलो, आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आनी मागीर नव्या करारान जेजू म्हणटलो, सालोमोन पातशायाहून हांव व्हड, कित्याक तो राजा संवसाराचो, हांव राजा सर्गींचो. हातून आमी कितें शिकचें बाबा भयणो? पयलें सोत आमी शिकूंक जाय ती लानविकाय काल्तिकाय आमच्या जिवितांत आपणावंक. जेन्ना आमच्या जिवितांत लानविकाय काल्तिकाय दिसती पडटा, आमचें जिवीत एक जिवी देख जावंक पावता. सालोमोनाचें जिवीत जिवी देख जाली संवसाराक, कित्याक लानविकाय ताणें आपणायली देखून. दुसरे सुवातेर आमकां आज शिकोवण मेळटा ती, सालोमोन आपल्या बोडाचेर पातयेवंक ना, देवाच्या बोडाचेर पातयेलो. वाचता ताजी जाणवाय तुमकां. ट्रस्ट इन द लॉर्ड विथ ऑल युअर हार्ट and do not lean on your own understanding. सर्वेस्परा देवाचेर तुजो विश्वास दवर आनी तुजे समजणेचेर ओ तुजे सोख्तेचेर पडून रावू नाका. डू नॉट लीन ओ पातयेवन रावू नाका. In all your ways acknowledge him and he will make your path
straight. Do not be wise in your own eyes. तुजेर पातयेवन सर्वेस्परा देवाच्या कामांक आत घालू नाका. तुजे सोक्तेचेर पातयेवन चलू नाका. कित्याक तुजी शक्ती असोक्त. जें तूं शक्तिवंत म्हूण समजताय तें असोक्त. आनी देखून सर्वेस्परा देवाचेर पातये. आनी हें सालोमा पातशायान केलें. सायबा, म्हजे जाणवायेचेर पातयेना, तुजे जाणवायेचेर पातयेता. आनी देखून सालोमांव पातशाय देवा मुखार व्हड जावंक पावलो. आनी एक उतर सालोमांव पातशाय आमकां शिकयता पळय तें हें. He who loves his children will discipline them diligently. हें आमी दोन भासांनी समजूं येता. आवयन बापायन विवेकाचें मोन घेवन भुरग्यांक शिस्त शिकोवची. ओ जण एकल्यान विवेकाचें मोन घेवन आपणाकूच शिस्त आपणावची. म्हणजे each one of us have to discipline ourselves according to the plan of God. म्हणून देवाचे मांडावळी प्रमाणे हांवें म्हाकाच डिसिप्लिन करूंक जाय. म्हज्या जिवितांत तर शिस्त ना, म्हजें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक पावचें ना. जाल्यार बाबा भयणो, आतां आमचो सेरमांव सोंपोवचे आदीं घरा कितें व्हरूया. आज आमी घरा वेताना कसलो संदेश घेवन या. 5 मुद्दे तुमच्या दोळ्या मुखार घालता. इंग्लिशींतल्यान वाचता आनी ते कोंकणींतल्यान ताजो अर्थ सांगता. पयले सुवातेर बाबा भयणो, एज गॉड गेव सॉलोमन विजडम, वी आर रिसिवींग स्पिरिच्युअल विजडम ऑन रेग्युलर बेसिस थ्रू टिचिंग्स बेस्ड ऑन हिज स्क्रिप्चर, हिज लॉ एंड द चर्च टिचिंग. जशें सर्वेस्परा देवान सालोमांव पातशायाक जाणवाय दिल्ली, तसो देव तुका आनी म्हाका आज जाणवाय दीत आसा. खंय मेळटली ती म्हाका? पवित्र पुस्तकांत. खंय मेळटली ती म्हाका? सर्वेस्पराच्या नेम कायद्यांत 10 मानामेंत दिल्ले. पर्यावरणान सर्वेस्परान नेम कायदो घातलेलो आसा. म्हणटच सर्वेस्परान दिल्ल्या नेम कायद्यांत ताजी मांडावळ म्हाका शिकूंक मेवतली. आनी खंय मेवतली म्हाका? पवित्र सभेचे शिकोवणेंत. पाप साहेब शिकयता, बिस साहेब शिकयता, पादविगार शिकयता. हे शिकोवणेंत म्हाका ती शिकूंक मेवतली. तातूंतली जाणवाय घेवया आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत सर्वेस्परा मुखार आनीक दुसऱ्या मुखार पोरजोडीत देख करुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयणो, दुसरो मुद्दो. द लॉर्ड जीसस इज ग्रेटर देन सॉलोमन. Having all wisdom, manifest his wisdom through the church. देव जेजू वरवीं आमकां उक्तो जाला आनी जेजू ही पवित्र सभा आमचे मदें घडून गेला. जाल्यार जेजूची जाणवाय सालोमांच्या जाणवायेवन व्हडती. ही जाणवाय जेजून कोणा सवे वांटल्या? पाप साहेबा सवे, बिस्पां सवे. पाप साहेब म्हणटात तो पेद्रूचे सोदरेर बसला. बिस म्हणटात ते धर्मदुतांचे सोदरेर बसल्यात. मुनीस जाल्ल्यान घडये चुकत, पूण कितें शिकयतात तातूंत चूक आसची ना. आनी देखून हो दुसरो मुद्दो आमकां म्हणटा, तुजें जिवीत परजोडीत देख जातली जाल्यार हें गरजेचें तुका पवित्र सभेची शिकवण तुज्या जिवितांतल्यान परगट जावं दी. तिसरो मुद्दो. As God loved Solomon and Solomon loved God, we also love God because he loved us first. जेजू आयचे शू वर्तमान सोंपयतना आमकां अशें म्हणून गेला, हांव तुमकां नवी आज्ञा दितां. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. मोगाची आज्ञा जेजून आमकां दिल्या. कितें करूंक? एकामेकाचो मोग करूंक. कित्याक? देवान आमचो पयलो मोग केला देखून. देवान आमचो मोग केला देखून हांवें म्हज्या पेल्याचो मोग करूंक गरजेचें. आनी पेल्याचो म्हणटा पळय तेन्ना म्हाका दुखयता त्या दुस्मानाचो पुऱ्यान. ताजो मोग करूंक हांवें ताजे खातीर मागूंक जाय. जाता जाल्यार ताजी सेवा करूंक जाय. तेन्नाच की हांव जेजूचो पाटलावदार म्हूण दिसून येतलें आनी म्हजें जिवीत जळटी देख जावंक पावतली. चवथो मुद्दो. Watch and pray with inner reflection
through the Spirit's guidance to see if our attitude is changing towards God. Watch and pray through the eyes of the Spirit to see if my action is changing, if my attitude is changing. म्हणून कितें बाबा भयणू, जागृत राव, मागण्यांतल्यान तुझे दोळे, कान आनी काळीज उक्तें दवर आनी पळे. काल तूं जेजू वाटेन आसलोय, आज तूं संवसारा वाटेन गेलाय जाल्यार सारको ना. काल तूं संवसारा वाटेन आसलोय पूण संवसार सोडून आज तूं जेजू वाटेन आयलाय जाल्यार देवाक महिमा. सो वॉच एंड प्रे, led by the Spirit. The Spirit is leading you not to move towards the world but to move towards God. म्हणजे संवसारा वाटेन चलूंक न्हय पूण देवा वाटेन चलूंक. आनी शेवटाक, in the long term, be careful with whom you build your fellowship, because they may take you away from your faith. Be careful. चतुर राव. कोणाशी तूं तुजी इश्टागोत बांदताय ती पडे. तुजी इश्टागोत तर आत्म्या सोवें तूं बाबार्थाची वाड जावंक आदार दितलोय. तुजी इश्टागोत जरी तर सैताना सोवें तुजे बाबार्थाचो उकोल जायनासतना तूं मोत्तलोय. म्हणटोच बाबा भयणू, 5 मुद्दे आज आमकां देवान दिल्यात पळय ते. सालोमांक देवान जाणवाय दिली, देव तुका जाणवाय दिता. पवित्र पुस्तकांत, देवाच्या कायद्यांत, इगोज मातेचे शिकोणेंत, पर्यावरणांत ती घे. दुसरो, सालोमा सोवें आसा ती जाणवाय जेजूचे जाणवाये मुखार उणें. जेजून आपली जाणवाय पवित्र सोबेंतल्यान दाखयल्या ती मानून घे. तिसरे सुवातेर, सालोमान देवाचो मोग केलो, देवान ताजो मोग केलो, तोचोच देव तुजो कोत्ता देखून तुज्या पेल्याचो मोग कर. चौथे सुवातेर, जागृताय आड जागो राव, मागण्यांतल्यान ओतमो चलयता ते वाटेन देवाची वाट दवर, न्हय संवसाराची. आनी 5वो मुद्दो आमकां म्हणटा, सगल्या वेळार सगले सुवातेर तुजो भावार्थ खंय पावला तो पडे. तूं जेजूक चिकटून आसाय ओ सैतानाक वेंग मारल्या. हे 5 मुद्दे आमी आमच्या जिवितान वेव्हारान घालीत जाल्यार जिविताचे पुरजोडीत देखी आनी संबंदांनी जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावतले. मिनीन जेजू मिनिनूच उरोंक ना, तो वाडलो, जियेलो, 30 वर्सांचे पिरायेर आपलो भौशीक वावर करूंक भायर सरलो आनी 30 आनी 3 वर्सांचे पिरायेर कुर्साच्या मरणांतल्यान बापा मुखार मोहिमेमोन जालो. तोच जेजू आयज आमकां जोण एकल्याक हें नियाळ्ळां तें आमच्या जिवितान वेव्हारान घालूंक आनी ताजे वरवीं आमचे क्रिस्ती जिविताची वाड जावंक आनी आमी पेल्याक देख जावंक बापाचें बोड मागुया. उबी रावया. जेजू म्हणटा, तुमी वायट ओवी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें दिवंक जाणोन जाल्यार तुमी देवा कडेन मागतात तेन्ना पवित्र आत्मो तो तुमकां दिवचो ना. ताज्या आत्म्यांची गोठाय आनी बोड आमकां मागून घेवया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी कुटुंबीक जिवीत क्रिस्ती तत्वांनी आकारूंक हाडूंक आनी हे तोरेन जेजूच्या पवित्रपणाच्या गोवायक जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजान एकचार सांबाळूंक मोग आनी शांती असल्यो तत्वां खातीर वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमा क्रिस्ती भाव भयणांनी मारे भाशेन आपले कुटुंब देवीक दर्शनाच्या अनुभवान वाडून हाडूंक बापाचो आदार मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. कोविड-19 ही पिडे वरवीं जायती कुटुंबाची वांगडी मरून गेल्यांत, थोडीं एकसुरी जाल्यांत. तर मरून गेल्यांक सोर्गींचें सूख आनी एकसूरपण अणभवतल्यांक आदार आनी सांगात फावो जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. सर्गींच्या मोगाल बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. तातूंतली एक गरज म्हणल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत उजवाडीत जावंक आनी आमचे देखी वरवीं दुसरी जेजू ओडकूंक पावूंक हें देणें आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गिताचो अंक C6 पेज 30. C6 पेज 30. बागेतल्या फुला मोदे रानातल्या झाडा मोदे कुडीतल्या धातू मोदे ईश्वराक सोदले देणे जेजूच्या काळजा सोवे पेटोयता काळीस मोचे जेजूच्या काळजा सोवे पेटोयता काळीस मोचे. म्हज्या बाबा भयणीने म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा, आमचे मोदें तूं सदांच आसाय आनी आमचें जिवीत मोगान चलयताय. सगळे तुजे पोरजेच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी मोय पासान तूं मानून घे. जशें ती आमच्या भक्तीची कुणां तशें आमचे भोंवतणच्या मनशां मदें तुजो उजवाड फांकूंक जावं ही देणी दिसपट्ट्या जिविताक आदार. हें आमी मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दिसाची आमकां वाट दाखोवंक तुवें आमकां दिलाय सुर्या. रातची आमकां दुलोबायेन चलोवंक दिलाय चोंद्रीम आनी नोकेत्रां. आनी ह्या संवसारांतले आमचे दीस सोंपतोच सर्गींच्या सुखाक तुका रूप रूप पळोवंक आमी पावूंक दिलाय आमकां तुजो एकलोच पूत जेजू संवसाराचो खरो उजवाड. काळुकाच्या राजांतली आमकां काडून तुज्या पुताच्या राजांत तुवें आमकां एकठायलें. उजवाडाच्या राजांत जियेतले तुजे पोरजेच्या दायजांत वांटो दिवंक तुवें बापा आमकां विंचलें. देखून सर्गींच्या दुतां भोगतां सांगाती आनी प्रितवेर आमच्या भावां भयणींक एकवटून तशेंच तुजे सगळे रचने बरोबर संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco
sol sorves por tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणे मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गोड पोर गोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी काल्सींतले पियेताव तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगोटाव बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणेची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आंकवार मारिये देवाचे माये सांगती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवास बागयोन फ्रांसीस शावियर बागयोन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशानो त्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनांच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा, ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. उजवाडाच्या देवा, आमच्या पवित्र बापा, तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी विस्वासान तुजे लागीं मागतांव. सगल्या मनशांनी तुका वाखाणणी दिवंक आनी मोहिमा दिवचे खातीर जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे पदवेन सोमेस्त मनशांक पुणबो करून आमच्या देशाच्या लोकांक आमी उजवाड जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. मातसो बसुया. आयज पिक्यान वानेरीन तळोय आनी विलानोवाय आमच्या भाव भयणांनी आनी कोंफराद भावांनी हें नवें मांडून हाडलां आनी बरे भाशेन केलां. तांचेर मिनीन येदूचो भरपूर आशिर्वाद. फाल्यां सेकंड वॉर्ड सांजवा मोड आनी उदेगा. आयज आमकां मिस केलां आनी पुरवतन केलां तो फादर कॅनेट टॅलिस, डायरेक्टर ऑफ फॅमिली सर्वीस सेंटर. ताचें आयकूंक आमकां सगल्यांक बरें दिसता आनी 2 दीस तो आसतलो येतलो. तुमकां अनेकदां उगडास करता. हें देव मंदिर आमी उगडल्यार परतून उगडल्यार रिओपनिंग केल्यार आयज जातात 11-12 दीस आनी आयज पासून आमी बरीं आसा. पूण बरीं आसात म्हणून आमी एब्यूज चड करूंक फावना. कित्याक एक लागशिल्ली शेजाऱ्याची इग्रोज उगडलेली आमच्या आदीं थोडे दीस आदीं, आतां परतून बंद करची पडली. तुमी तोत्राय दवरची. देखून सगळें स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर
हे आमी थंय घातलां आनी तुमकां नांव घेवन तुमकां नांव घेतात तांणी पळोवचें बरो आसा बरो ना जाणटो पिडेस्त कांय सकाळीं एकलो लोलो आलोंक कांय सोदना तसलो हांगा आसलेलो तसल्यांक हाडलें जाल्यार तो दुयेंत पडटलो आनी तो दुसऱ्यांक दुयेंस दितलो थोडे जाणट्यांक हांवें येनाक म्हूण सांगलीं कित्याक बरे भाशेन सजमायली मागीर ती सजमवली एक दोतोराची भयण बी कित्याक तिकाच दुयेंस जावं येता वो ती दुसऱ्यांक दिवं येता आमकां खबर ना हांव दुयेंत तुवें दुयेंत आसात तें तुमी जाणात एसिम्प्टोमॅटीक आसात देखून सोशियल डिस्टन्सींग एकदम गरजेचें आनी पिडेस्त आसात तांणी येवचें न्ही आनी एकदां तुमकां उगडास कोत्ता आमचें सादार आमी घातलां आयताराचें संतांचें मिसाक येवपाचो कायदो ना देखून तुमी मिसाक येवंक फोर्स करून येवचें न्ही पूण येतात बरीं आसा तांणी आयलें बरें आसा पूण सगळे नेम कायदे पाडून दोतोराय धरून देवाच्या मोगान पावाठान येवपाचें पावाठान येतात जाल्यार सगल्यांक बरें पडटा ते भाशेन येतलीं देवाक मानूंक जाय देखून टॅबलेट घेतल्यो आनी कितें केलें आनी आपले जोर कंट्रोल केलो आनी आयलीं हें देवाक फटोवप आनी तुमकांच फटोवप तशेंच जाणटीं बरीं ना तांचें नांव घेनाकात लोले मातशें बरें ना थोडे आमी स्पेशल पीपल आमचे मदें आसात तांकां म्हणटा आमी स्पेशल आतां हँडिकॅप रिटार्डेड तसल्यांचें नांव घेनाकात तांकां येवपाक ना म्हूण सांगात कोणूय तरी येवपाक फोर्स करून आपल्याचें नांव बरय म्हणटा जाल्यार आमी हांगा ताका घेवचें ना म्हूण तुमी आदीं सांगात तसल्यांक आमी घेवंक जायना ताचे बऱ्याक आनी आमचे बऱ्याक आमी जीव दिता म्हणून जीव दी म्हणून कोणाकूच सोडूं जाता जीव दी म्हणून ना तेच भाशेन फोर्सान बोड करून येवंक सोदतात तुमी आडायचीं तांकां जायत्यांक येवंक मेळना तेन्ना आमी युट्यूबाचेर आनी अशें घालता आयचे मीस आतां युट्यूबाचेर आनी CCTVचेर चलता तशें आपल्या मोन्नाचें मीस सो कितें वॅडींग एनिवर्सरी कोणाक घालूंक जाय युट्यूबाचेर पादवीकाराक मेळचें अम्युनीन जेजूची परब जातली 22 क्रेस्ताराक जायत्या म्हयन्यांनी तुमी देव मंदिरांत येतात आनी देवाक सोदतात आनी 7 म्हयने देवान आमकां राखलीं सांबाळ्ळीं आनी जायत पावटी सर्वीस बरी सुण्यान जाल्यात पूण आमी देवाक कितें दिवंक पावोंक ना पूण देवान आमकां उपाशीं दवरूंक ना देखून आतां मिसाक येता तेन्ना विसरनाकात देवदान हाडपाक बराबर जायते जाण विसरतात जायते जाण चिंतान हाडटात आनी ते बॉक्सान घालतात पयलें बॉक्सान घालून कित्याक पयश्यांक वायरस लागता जायते पावटी उपरांत तुमी सॅनिटायज करतात तुमचे हात पयले पयशे घालूंक जाय मागीर सॅनिटायज करूंक जाय आतां कुमन्यांव जातलो कुमन्यांव चिंतान बरे भाशेन बावटान घेवंक गरज पूण रीत सांबाळूंक जाय ती एकामेकाक तेंकून येवंक जायना थंय आमी सकल घातल्या ते सकलान रावपाचें थंय आसात आनी हांगाय आसात आनी कुमन्यांव पाद्री कुमन्यांव दिताना मास्क घालून येवंक जाय पाद्री मास्क घालून आसतलो तुमी मास्क घालून गुन्यांव दिता तो मास्क घालून दिता मागीर उपरांत तुमी हांगा दोन एरो आहात एकलो थंय वेता वो थंय जागो ना जाल्यार थंय वचपाक आमी घातल्यात ते 2 एरो आनी 2 सकल आहात थंय नमस्कार करून मास्क देंवून जेजूक कुमन्यांवान शेवंक गरज मागीर घरा वचपाचें पूण वाटेर उलोवचें न्ही एकामेका मेळचें न्ही गजाली करचें न्ही पूण जेजूक नमस्कार करून थोडीं पाट्यार वचून इल्लोसो वेळ जेजूक नमस्कार करता तें एकदम बरें पूण आयज तुमी पोत्तून नोवेना सालवी आसा देखून पोत्तून येवन त्याच जाग्यार बसतलीं बसून जेजूक नमस्कार करचो जेजूक मागणें करचें उबे रावया सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं तुमचेंय सोवें आसूं सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमच्या जिविताचे जोलटे देखींतल्यान जेजूक परगटूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
गिताचो अंक D28, page 62. D28, page 62. Moja ceuna keia babuin koshi bosan moja kudi roktan koshi dado sayat moja ceuna keia babuin koshi bosan moja kudi roktan koshi dado sayat Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे उडो मोडून वाटत जीवन बरोवन वचत तुमी चुडो सायात दुसऱ्यांक जीवन बरात उडो मोडून वाटत जीवन बरोवन वचत तुमी चुडो सायात दुसऱ्यांक जीवन बरात Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे मोचे कुडी वांगडा तुमचे किलावंक दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात मोचे कुडी वांगडा तुमचे किलावंक दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवान शारान उपास तापास काडटा ताचो हुस्को कोरात तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवान शारान उपास तापास काडटा ताचो हुस्को कोरात Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे Gesù Gesù जीवित तुझे सावधी जीवित आमचे Gesù tuzo ugras corin saliar. Gesù ugras corin saliar tuzo काळजाक संतोषानून भोगता कितलो पूण तूं
Hadir zalui zalyar puro Dados kain virun vechakot mo Jesu tuja povit navasarke Modur sungit kui soruts na gauche Godve utor todat lena gorche Dulok chitun monat na upsoche Jesu patkiak eklot stumbor vaso Ulo martian kitlot stu konvalo Tu kasotya kitlots muntu bolo Turbok tolya koso tu nasauco बाळोकची दोख मागणे हे जेजू तुवें सांगलाय मागात आनी तुमी घेतल्यात सोदात आनी तुमकां मेळटलें दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें जेजू जे भोव भाग्योन मायेचे मदतीन आमी दारार मारता आमी सोदता आनी आमकां तुजो उपकार मागता तुज्या नांवान तुज्या बापा लागीं आमी मागता तें आमकां मेळोवचें कोर अदी करून ह्या काळार जेन्ना सगळे मनीस कूळ हे पिडेचे रानटीन संकटान बुसकोळटा तेन्ना तुज्या नांवान तुजे मायेचे विनवणेन बापाक आमी उलो मारता तें आमकां मेळोवचें कोर हे पिडेंतली आमकां निवार संस्थाल्यांक बेगीन पेकवणी दी आनी वावुरतल्यांक बोड आनी पवित्र आत्म्याची सोक्ती गोठाय दी आमेन Sorvespot तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसू प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा येदूच्या बो पवित्र नांवाक आमी मान दिता त्या नांवान तुवें आमची सुरूण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची घोडसाण चाकून धाडुशी जावंक आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलोली ह्या संतोशाची सपून बोत्ती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवाचो दारचोल्यांक काल आमचे ताय आसो आमेन Gita song H2 page 107. Baruch Jesu mogadamco Usward sorga sonsaraco Sunto sama some staco Por sul mona no que trazo Sunto sama some stazo Por sul mona no que trazo Baruch Jesu umrutamco Vorto unut serafico Anodacani bordviaco Mukur sogliak varico Anodacani bordviaco Mukur sogliak varico